नमस्कार भयणीनो, अस्तुरी कार्यावळीत परतून एकदा तुमकां सगळ्यांक मायमोगाचो येवकार. आयची ही लायव्ह कार्यावळ. आयचो विशय आसा ऑटिझम स्पेक्ट्रम डिसऑर्डर, लक्षण आनी उपचार. आमच्यो मुखेल सोयऱ्यो चायल्ड सायकोलॉजिस्ट सई मांबरे तुमच्या सांगातान आसा. हांव चारुशिला तुमकां सगळ्यांक येवकार दितनाच आकाशवाणी परिवाराचो येवकार सई मांबरे हांकां. नमस्कार सई ताई. नमस्कार चारुशिला मॅडम. एक्चुली आतां सई मांबरे आमच्या स्टुडियोंत आसात. हो विशय तसो काळजाक हात घालपी आनी ह्या विशयाचेर सई मांबरे हांणी केल्लो अभ्यास पळयत जाल्यार आमच्या फुडें एक चित्र येता की एक अशी ज्येश्ठ अशी व्यक्ती आमच्या फुडें आसतली, पूण आयकप्यानो आमच्या फुडें आसा एक सुंदर अशें चली सई मांबरे आनी ताजो एक हांसो आमकां दिता एक वेगळी उर्बा. नमस्कार सई, परतून एकदा तुका येवकार. सईबाईची वळख करून दितना सई मांबरे ह्यो चायल्ड सायकोलॉजिस्ट. चायल्ड सायकोलॉजींत तांणी मास्टर्स डिग्री घेतल्या पार्वतीबाई चौगुले कॉलेज मडगांवच्या ह्या संस्थेंतल्यान. ऑटिझम इन्व्हेन्शन, सोल्युशन फोकस्ड ब्रीफ थेरपी, शॅडो टिचींग, पॅरंटींग आनी चायल्ड डेव्हलपमेंट ह्या विशयाचेर तांणी कोर्सीस केल्यात, अभ्यास केला. 5 वर्सां परसूय चड तांचो अनुभव आसा. तीं वावुरतात अशा भुरग्यांबरोबर जांकां न्युरो डेव्हलपमेंटल डिसेबिलिटीज आसात. उदाहरणार्थ ऑटिझम स्पेक्ट्रम डिसऑर्डर, लर्निंग डिसेबिलिटीज. ह्या सगळ्या भुरग्यां खातीर तांणी थेरपी सेशन्स, पॅरंटल कावन्सिलींग तांकां आदार दिला. बरोबर सईबाय? आनी सध्या त्यो खोर्लेच्या होप फिजिओथेरपी क्लिनीक हांगासर आपली सेवा दितात. अशा अनेक जी आमी दुखणी किंवा परिस्थिती आसा, दुखणी आमी म्हणूंक शकनात अशें तांच्या पूर्व तयारीच्या वेळार तांणी म्हाका सांगलां. सो अशा स्थितीन तांचे सदांच आदाराचे हात फुडें आसतात. तांचो अभ्यास आसा. तांणी अनेक वर्कशॉप्स आनी समाजान ताजे अवेरनेस जावचें हाज्या खातीर तांणी तांचे उपक्रम चालूच असतात. सईबाय, तुमकां येवकार दिता. तुमची ही वळख थोड्या भितर हांवें करून दिल्या. आनी आज जागतीक ऑटिझम जागृकता दीस, बरोबर? सो आयच्या ह्या दिसा ऑटिस्टीक अशा लोकांक आपणावप, तांकां पाठबळ दिवप आनी तांच्या ह्या परिस्थिती विशीं लोकां मदीं जागृताय करून दिवप ह्या उद्देश घेवन हो दीस मनयतात. तुमी ह्या आयच्या दिसा बद्दल कितें आमकां सांगूंक सोदतात? नमस्कार चारुशिला मॅडम. सगळ्यांत पयलीं म्हणल्यार हांव तुमकां देव बरें करूं म्हणटा की तुमी आज म्हाका आकाशवाणीत आपोवन अस्तुरी कार्यावळींत ऑटिझमा विशयी उलोवपाची संद दिली. ऑटिझम विशयी उलोवपाक योगायोगान आज जागतीक ऑटिझम जागृताय दीस, आनी ह्या दिसा म्हज्या वटेंतल्यान थोडी फार जागृताय जाता हें चिंतून म्हाका खूब खोस भोगता. आमकांय बी तीच आमची परिस्थिती आसा की आमी प्लॅनिंग करतातूच. तुमच्या व्यस्त कामकाजांतल्यान तुमी आमकां वेळ दिलो ह्या खातीर हांव आकाशवाणी परिवारा तर्फे तुमकां धन्यवाद म्हणटा. सो अनेक प्रश्न म्हज्या कडेन आयल्यात. आमी उलोवया. आयकप्यानो, आकाशवाणीच्या पणजी केंद्रा वयल्यान आनी FM रेनबोच्या वितरावणेंत तुमी आयकतात ही लायव्ह कार्यावळ. स्टुडियोत आमच्या आसात चायल्ड सायकोलॉजिस्ट सई मांबरे आनी आयचो विशय ऑटिझम स्पेक्ट्रम डिसऑर्डर, लक्षण आनी उपचार. तुमच्या सांगातान आसा हांव चारुशिला. सई, तुका हांव केन्ना सई म्हणटा, केन्ना सई बाय किंवा सई ताई. चला, म्हजो तुमकां पयलो प्रश्न कार्यावळींतलो एक सर्वसाधारण मनशाक पडटा तोच. एक्झॅक्टली हें ऑटिझम स्पेक्ट्रम डिसऑर्डर म्हणजे कितें आनी ते भुरग्याक कशा तरेन ताजेर भुरग्याचो परिणाम जाता? खूब बरो प्रश्न तुमी विचारलो. आनी ऑटिझम स्पेक्ट्रम डिसऑर्डर जेन्ना हांव म्हणटा, कोंकणीन सांगपाचें जालें जाल्यार ती एक विकासात्मक स्थिती. आनी जर इंग्लिशीन हांव सांगपाक गेलें जाल्यार ताका आमी डेव्हलपमेंटल कंडिशन अशें म्हणटात. ओके. आतां हातूर हांचें सायन्स कितें आसता तें आमी जाणून घेवया. सगळ्यांत पयलीं म्हणल्यार ज्या भुरग्यांक ऑटिझम आसता त्या भुरग्यां भितर आमी इम्पेरमेंट पळयता ताज्या कम्युनिकेशन एरियान. कम्युनिकेशन जेन्ना हांव म्हणटा तेन्ना खुबश्या भुरग्यां भितर आमकां स्पीच डिले दिश्टी पडटा. भुरगो
3 वर्साचो जालो 2 वर्साचो जालो तरी उलयना किंवा कमी उलयता. दुसरें म्हणल्यार तांकां आय कॉन्टेक्ट दिवपाक, दोळ्यान दोळे घालून पळोवपाक खूब अनकम्फर्टेबल फील जाता. जावं जरी आयकपाक येता तरी तुवें जर म्हाका उलो केलो जाल्यार हांव टर्न जावन पळयना. सो जाका आमी रिस्पॉन्स टू नेम कॉल म्हणटात ते ती भुरगीं करनात. सो कम्युनिकेशनान इम्पेरमेंट जाता. दुसरें म्हणल्यार सोशल इंटरॅक्शन. ही भुरगीं आपल्याच जगान रावपाक प्रिफर करतात, आपल्याच भशेन खेळपाक प्रिफर करतात. दुसऱ्यां बरोबर इतले तांकां मेळून मिसळून रावप इतलें आवडना. मागीर तिसरें म्हणल्यार तांचो जो खेळ आसता तो सादारण भुरग्यांचो खेळ जसो आसता ताचे परस वेगळो आसता. म्हणटकूच आमी फॉर एग्जाम्पल एक्सपेक्ट करतली की एक 2 वर्साचो भुरगो प्रिटेंड प्ले करतलो. प्रिटेंड प्ले म्हणल्यार कितें की प्रिटेंड करतलो की आपूण दोतोर, हांव तुका तपासता, हांव घरान जेवण करपाचें प्रिटेंड करतलो. करेक्ट. पूण ह्या भुरग्यांक प्रिटेंड प्ले आसा तो तितलो जमना. इमिटेशन स्किल्स तांचे थोडे इम्पेर्ड आसता. म्हणल्यार फॉर एग्जाम्पल आतां हांव ल्हान भुरगें फॉर एग्जाम्पल 2 वर्साचें भुरगें आनी हांवें म्हज्या आजयेक नोटीस केला की जमनी वयल्यान उठ्ठा तेन्ना म्हजी आजी आवय गे म्हणून उठ्ठा. सो हांव न्युरोटिपिकल जर चायल्ड जर हांव म्हणजे सादारण जर भुरगें हांव जाल्यार आजयेक नोटीस करून हांवूय बी तसोच बिहेवियर दाखयतलें, आवय गे म्हणून उठ्ठलें. किंवा मम्माक झाडू मारता ती पळोवन हांवूय झाडू मारपाक लागतलें. सो इमिटेशन तातूंतय इम्पेरमेंट आसता. ह्या भुरग्यांचे आमी खूब रेपिटेटीव बिहेवियर्स पळयता. म्हणल्यार गाडयांच्या व्हिलांक पळयत रावप किंवा पांयांच्या बोटांचेर चलप, फुडें फाटीं धांवत रावप, गोल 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 घुंवप. ओके. आनी केन्ना केन्ना ह्या भुरग्यांक सेन्सरी प्रॉब्लमूय आसता. म्हणल्यार दोळ्यार लायट पडल्यार दोळे बंद करप, कुकराच्या मिक्सराच्या आवाजाक भिवप, मागीर पडल्यार तांकां तितलें दुखप ना. कळ्ळें. सो अशे सेन्सरी प्रॉब्लम सुद्दां ह्या भुरग्यां भितर आमकां दिश्टी पडटात. आनी एक इम्पॉर्टंट म्हणल्यार ऑटिझम जेन्ना हांव म्हणटा तेन्ना ऑटिझम इज अ स्पेक्ट्रम डिजॉर्डर. स्पेक्ट्रम आमी ताका म्हणटात कारण वेगवेगळ्या भुरग्यांक हो ऑटिझम वेगवेगळ्या भशेन परिणाम करता. थोड्या भुरग्यांक कमी सायन्स आमकां दिश्टी पडटल्यो जाल्यार थोड्या भुरग्यांक आमकां चड सायन्स दिश्टी पडटल्यो आनी तांकां चड सपोर्टाची गरज आसता. ओके. सईताई पळय म्हाका न्ही एक प्रश्न पडटालो सदांच की अशे जे स्थिती आसता भुरग्यांचे ती म्हाका एक तसो प्रश्नूय आयला. त्या आमच्या भयणीन म्हणा की आपलें नांव सांगू नाका, ती तांचोय असो प्रश्न आनी म्हाका एक प्रश्न सदांच पडटालो की अशीं हीं भुरगीं आसता पळय तांकां अशें जातलें बी म्हणून पयलीं पळय आतां जेन्ना एक बायल गुरवार आसता तेन्ना आमकां कसल्यो कसल्यो टेस्ट करच्यो पडटा, सोनोग्राफी मागीर अल्ट्रासावंड, तेन्ना हें कळना दिसता न्हय. अनफॉर्च्युनेटली ऑटिझम हे अल्ट्रासावंडार पयलीं डायग्नोज जायना. इनफॅक्ट खुबशे वेळार 18 म्हयने आमी म्हणटा 18 म्हयन्याचेर आमी प्रॉपरली डायग्नोज करूंक शकता ऑटिझम. जेन्ना भुरगो जल्म जातकूच मागीर ताच्या पयलीं अर्ली सायन्स आसता भुरग्यां भितर, पूण ते खुबश्या फावटी कितें जाता मिस जाता पेरंट्सांतल्यान कारण तितलें एक्सपेक्टेशन नासता भुरग्या कडल्यान. आनी भुरगो म्हळें की आवय बापायचें विश्व न्ही, ताणें कितेंय केल्यार तें ताजें एक गोड ताजी कृती म्हणून ती आपणायतात आमी. सो ह्या सगळ्या प्रश्नांतल्यान म्हाका आनी एक प्रश्न पडिल्लो ताचें उतर म्हाका सईताई तुमच्या उलोवण्यांतल्यान मेळ्ळां तरी सुद्दां हांव विचारतां. असो प्रश्न पडटा न्ही की कितें ही परिस्थिती आसा ती म्हणजे ती डिटेक्ट करपाक परीक्षा बी नासता दिसता न्ही, तांच्या वागण्यांतल्यानूच कळटा. जशें तुमी सांगलें की हो भुरगो असो करता म्हणजे आवय घरान आसता ताच्या बरोबर तिका तें पळयल्यारूच कळटा. पळयल्यार कळूंक जाय हें आमी एक्सपेक्ट करता. फॉर एग्जाम्पल पूण आतां कितें जाता खुबश्या वेळार आवय बापायचो एकुलतो एक भुरगो आसता. न्युक्लियर फॅमिलीज आसल्या कारणान तितले पेरंटांक एक्सपोजर नासता की टिपिकल डेवलपमेंट कितें आसूंक जाय भुरग्याचें, खंयच्या एजीर खंयच्या टप्प्यार खंयचे मायलस्टोन भुरग्यान अटेन करपाक जाय तितले पेरंटांक नॉलेज नासता. पूण जे पिडियाट्रिशन्स आसता दोतोरां कडेन जेन्ना तुमी वॅक्सिनांक व्हरता तेन्ना जे दोतोर आसता भुरग्यांचे दोतोर ते भुरग्यांचे परिक्षा करता, टायम टू टायम पेरंटांक विचारता की भुरगो बसपाक लागलो काय, भुरग्यान मान धरली काय, भुरगो चलपाक लागलो, भुरगो उलयता काय, आय कॉन्टेक्ट दिता काय, हे सगळें परिक्षण भुरग्यांचो दोतोर करता.
सो सईताई, आमकां अनेक प्रश्नांची उत्तरां तुमच्या उलोवण्यांतल्यान मेळटात. सईताई, आयची कार्यावळ फुडें व्हरतना तुमकां एक म्हजो फुडलो प्रश्न की कॉमन अर्ली सायन्स तुमी आतां उलयल्याच, पूण एक खोलायेन आमच्या भयणींक कळचें, ह्या परिस्थिती विशीं जागृताय जावची म्हणून हो तुमकां म्हजो प्रश्न. आनी ह्यो कॉमन अर्ली सायन्स आनी ह्या परिस्थितीन पालक, तांचे टिचर्स, तांणी कितें करप आसता? खूब बरो प्रश्न तुमी मांडलो. आनी कॉमन अर्ली सायन्स आमी जे म्हणटात ते जर आमी डायग्नोज करपाक गेले जाल्यार 18 म्हयन्याचेर आमी फॉर्मल डायग्नोसीस भुरग्याक दिवपाक शकता की ह्या भुरग्याक ऑटिझम स्पेक्ट्रम डिजॉर्डर आसा म्हणून. पण ताज्या पयलीं सुद्दां पेरंटांक अर्ली सायन्स दिश्टी पडटा, जाका आमी रेड फ्लॅग्स अशें म्हणटात. ते एज अर्ली एज 6 months सुद्दां आमकां दिश्टी पडूंक शकता. आमी एक्सपेक्ट करतले की भुरग्यान आमच्या दोळ्यान पळोवन हांसूंक जाय, जाका आमी सोशल स्मायल म्हणटात. करेक्ट. सो ते खुबश्या वेळार भुरग्यांक मिसींग आसता, जांकां फुडें ऑटिझमाचे डायग्नोसीस जावंक शकता. तांच्या भितर हे खूब एक अर्ली सायन आसता. ताज्या मागीर जर भुरगो 9 म्हयने जाले तरी रिस्पॉन्ड करना, आयकपाक आयले असले तरी प्रतिसाद भितर गुंग आसता. हय. बेजीक कमांड्स जर फॉलो करपाक शकना, म्हणजे फॅन खंय जाल्यार पॉयंट करून दाखोवंक शकना, कळ्ळें. पॉयंटींग जर करना जावं हावभाव करना जाल्यार हे अर्ली सायन्स आमकां दिश्टी पडूंक शकता. आतां जे तुमी खूब इम्पॉर्टंट प्रश्न जो विचारलो की आवय बापायक हें कशें कळप, आनी आतांच्या वेळार आवय बापायक मातशें डिफिकल्ट जाता. कारण कित्याक न्ही सईताई, हांवें हो प्रश्न कित्याक विचारलो, 2 तरेचे पालक आसतात पळय. एकल्याक बेठोच हुस्को जाता की अरे आपलो चलो, आपलो भुरगो असो आसत तसोच आसत, आनी दुसरो जो क्लास आसा म्हणजे दुसरी कॅटेगरी कित्यान पडटा ना, ताणें कितेंय केल्यार जाता, शिकतलो तो, कित्याक आतां तो ल्हान आसा न्ही, अश्यो 2 तरेच्यो परिस्थिती आसता. सो तेद्या वेळार त्या आवय बापायन कितें करप? सो ओवर प्रोटेक्टिवनेस आनी डिनायल हे दोनूय खूब कॉमन आसा आनी आमकां सुद्दां आमच्या प्रॅक्टिसांनी दिश्टी पडटा. बेस्ट ऑप्शन म्हणल्यार तुमी जेन्ना वॅक्सिनाक वतात किंवा तुमी तुमच्या दोतोरा कडेन, भुरग्यांच्या दोतोरा कडेन जेन्ना वतात तेन्ना वतात, रेग्युलर वॅक्सिन्स आसतात, हय, तेन्ना तांचे कडेन तुमचे प्रश्न मांडात. तो सामको इजी वे. दुसरे, आयज काल आमच्या हातान सगळ्यांच्या फोन आसा, हाजेर बेस्ट ॲप्स आसता. आमच्या फोनांचेर ॲप्लिकेशन्स आमी डावनलोड करूंक शकता. सेंटर फॉर डिजीज कंट्रोल अँड प्रिव्हेन्शन CDC हांणी एक ॲप डेव्हलप केला, CDC मायलस्टोन्स ट्रॅकर ॲप म्हणून. हे जर तुमी ॲप तुमच्या फोनाचेर डावनलोड केले जाल्यार तुमी एकदां ते ॲप डावनलोड करना फुडें तुमच्या भुरग्याचें नांव आनी बर्थ डेट तुमकां घालची पडटा. त्या प्रमाणे त्या ॲपाक समजता की तुमचो भुरगो खंयच्या एजीचो आसा तो. ताज्या मागीर तुमी भुरग्याचे मायलस्टोन्स ताजेर ट्रॅक करूंक शकता. जर तुमचो भुरगो 0 to 2 months ह्या रेंजीन आसा जाल्यार ताजेर तुमकां येता की 0 to 2 months तुमी कितें एक्सपेक्ट करूंक जाय, तुमच्या भुरग्यांचें डेवलपमेंट खंय आसूंक जाय, भुरग्यान सोशल स्मायल दिवंक जाय, भुरग्यान तुमकां पळोवपाक जाय, आनी हे वीथ डिस्क्रिप्शन आनी वीथ विडियोज. सो जर खंयच्या आवय बापायक जर डिस्क्रिप्शन वाचून समजना की हांवें कितें वॉट एक्झॅक्टली इज सोशल स्मायल, जाल्यार ताजेर विडियोज सुद्दां आसा जातूर पेरंट्सांक बऱ्या तरेन समजता की म्हजो भुरगो हे डेवलपमेंटल मायलस्टोन ताणें अटेन केला काय ना ते. सो हें जालें पालकांचें. पूण सगळ्यान म्हत्वाचें म्हाका तुमचें आवडलें की इजी वे, म्हणजे ज्या वॅक्सिनेशन किंवा दुखण्याक लागून जर तुमी डॉक्टरा कडेन वता, आपलो एक दोतोर आसता न्ही, ताच्या कडेन बेस्ट वे. आतां दुसरें टिचर्स कशें हें सो टिचर 3 वर्सां पयलीं तितलें नोटीस करूंक पावची ना टिचर, कारण स्कुलींग मागीर सुरू जाता. पूण टिचरांक हे खूब बऱ्या तरेन खुबदां आयडेंटिफाय करतात. आनी इवन आमचे कडेन जे भुरगीं येतात ती चडशे 3 वर्सां मागीर येता, कारण स्कुलान तांकां सांगतात टिचर्स की हो मातसो वेगळो आसा भुरगो, हो भुरग्यां बरोबर खेळना. ओके. सो टिचरांनी कितें पळोवंक जाता की बाकीच्या भुरग्यांक पळयल्यार क्लासरुमांतल्या खंयचोय भुरगो मातसो वेगळो आसा जाल्यार ताजो खेळ कसो आसा, ताजें अटेन्शन कशें आसा, तो दुसऱ्या भुरग्यां बरोबर मिक्स जाता काय ना, तो फ्रेंडशिप्स कशी करता, ताजो बिहेवियर कसो आसा,
ह्या हाजे वयल्यान टिचर्स आयडेंटिफाय करूंक शकता आनी फुडें रेफर करूंक शकता. म्हणजे पालकांक ताची म्हायती दिवपाक शकतात. आयकप्यानो, ऑटिझम स्पेक्ट्रम डिसऑर्डर लक्षण आणि उपचार ह्या विशयाचेर आमच्या कडेन उलयतात चायल्ड सायकोलॉजिस्ट सई मांब्रे. तुमचे प्रश्न आमकां आयिल्ले आसात. क्लिश्ट आणि एक वायट असो हो विशय तरी सुद्दां, अशें वायट हांव म्हणिना, पूण एक अस्वस्थ करपी असो हो विशय म्हणूं येता. पूण त्या विशयाचेर तुमी इतली जागृताय करता आनी तुमच्या ह्या कामान आमचोय आमकां हातभार आमी लायतात, हाजोय आमकां एक अभिमान आसा. सईताई, म्हजो फुडलो प्रश्न आसा की हें जें आतां आमी म्हणटात न्ही, ही परिस्थिती, ती बेगीन कळ्ळ्यार ताका बेगीन उपचार आसात काय? एब्सोल्युटली. आणि इनफॅक्ट आमी म्हणटात की जशें तुमकां सांगलें की CDC मायलस्टोन्स ट्रॅकर ॲपान जर तुमी सगळें इन्फॉर्मेशन घालें आनी तुमकां दिसता की जर भुरग्याक खंय डिले आसा जाल्यार प्लीज तुमी डेवलॉपमेंटल पिडियाट्रिशन किंवा पिडियाट्रिशना कडेन व्हरून सांगात तांकां की तुमकां कितें चिंता आसा, तुमच्या भुरग्याचें डेवलॉपमेंट तुमकां खंय दिसता फाटीं आसा. त्या प्रमाणे पिडियाट्रिशन, एक तर पिडियाट्रिशन तुमकां अर्ली इन्फंट स्टिम्युलेशन टिप्स दितले. म्हणजे त्या भुरग्यां बरोबर कितें करा तुमी. आतां फॉर एग्जाम्पल भुरगो जर तुमकां पळयना, आय टू आय कॉन्टॅक्ट दिना, आमी नॉर्मली सांगतात पेरंटांक कितें की एक मोठी तिकली लायात किंवा तांबडी लिपस्टीक लायात आनी त्या भुरग्या बरोबर ताज्या लेवलार येवन तुमी ताजे कडेन उलोवपाक ट्राय करात, तांकां गाणी म्हणात, कळ्ळें, जावं तांच्या फुडल्यान हावभाव करात. सो तांची जी नजर आसा ते तुमचेर पडटली आनी तो तुमचे फेस रिगार्ड तुमकां दितलो, सोशल स्मायल दितलो. सो हे बेजीक ज्यो टिप्स आसा ते तुमकां पिडियाट्रिशन दिवपाक शकता जर तुमी सामक्या ल्हानपणान जर कितें डिले आसा तो नोटीस केलो जाल्यार. दुसरें आमी म्हणटात की भुरग्याचो जो मेंदू आसा तो 0 to 6 years ह्या टायमार रॅपिडली ग्रो जाता आसता आनी हातूर ह्या वयार तांकां शिकोवपाक खूब इजी आसता, कळ्ळें. सो जेन्ना आमी एक्सपोजर दितात ह्या वेळार भुरग्याक, जावं स्टिम्युलेशन दिता जाय तशें, तेन्ना तो भुरगो एप्रोप्रिएट बिहेवियर्स शिकता आनी ताका बरो बेगीन तो भुरगो जे ताज्या वयाची भुरगीं आसा तांचे बरोबर त्या लायनीर येवपाक शकता. म्हणटकूच अर्ली आयडेंटिफिकेशन आनी अर्ली इंटरवेन्शन ह्यो 2 गजाली आसा त्यो सगळ्यो पेरंटांनी लक्षांत दवरपाक जाय. म्हणजे म्हणटात न्ही शुभस्य शीघ्रम, सो वेळ काडप ना. आनी प्रत्येक दुखणें आमी जेन्ना आयकपे न्हू, सईताई कडेन जेन्ना हांव पूर्व तयारी करतालें तेन्ना सईताईन म्हाका सांगलें की हाका दुखणें म्हणनात, ती एक परिस्थिती. खूब परिणाम करून गेली ही म्हाका सईताईची उतरां की दुखणें म्हणप ना, ती परिस्थिती. सो एक सकारात्मक कसो दृश्टिकोन ह्या दुखण्या कडेन, ह्या परिस्थिती कडेन पळोवपाचो. सो तुमी म्हळें की जितल्या बेगीन तें जाता तितलें भुरगो नॉर्मल जावपाक शकता. सईताई, म्हाका आनीक एक विचारपाचें आशिल्लें की मिसकन्सेप्शन्स ह्या हाजे. हय, सो खुबशे जाणांक मिसकन्सेप्शन्स आसता आनी ते म्हाका दिसता सगळ्याच बाबतींनी आसता आनी ऑटिझमा बद्दल तर खूब आसा मिसकन्सेप्शन्स. सगळ्यांक पयलीं म्हणल्यार आवय बापायंक दिसता की आपली कितें चूक जाल्या म्हणून भुरग्याक ऑटिझम जाला. बरोबर सारकें. कित्याक म्हजें अशें म्हजें कित्याक प्रत्येक आवय बापायक आपलो भुरगो म्हणजे प्रिय, ताच्या खातीर तो कितेंय करूंक शकता. म्हणजे खंयच्याय लेवलाचेर कितलींशींच उदाहरणां आसतलीं जे आपली आवय जेन्ना आपले भुरगे पोटान येता तेन्ना सगळी ती काळजी घेता, आपली नोकरी वेवसाय सुद्दां सोडून ती घरा बसता. सो हें तुमी म्हाका खूब बरें दिसलें सांगलें तें. सामकें खरें. आनी इनफॅक्ट आमी पेरंटांक हें पयलीं सांगतात, थेरपी सुरू करच्या पयलीं सुद्दां हो गिल्ट आमी पेरंटाच्या मनांतल्यान काडून उडयतात की अशें तुमी कांयच करूंक ना किंवा केलें जाका लागून भुरग्याक ऑटिझम जाला. आतां ऑटिझम जालें, ओके, आतां फुडें कितें करप हाजेर आमी विचार करप म्हणून. दुसरें मिसकन्सेप्शन म्हणल्यार की भुरग्यांक आमी फोन दिलो म्हणून भुरग्यांक ऑटिझम जालो. हे रिसर्चान प्रूव केला की फोन डज नॉट कॉज ऑटिझम. कळ्ळें. फोन हातान दिलो म्हणून ऑटिझम जायना, पूण फोन दिवप हातूर दुश्परिणाम कितें आसता काय म्हणल्यार भुरग्याचें जें कम्युनिकेशन डेवलॉपमेंट जें आसता तें फाटीं येता. कारण फोन एकटोच उलयता भुरग्या कडेन, भुरगो फोना कडेन उलयना.
फोन भुरग्यांक कितें शिकयता, ए फॉर एप्पल, बी फॉर बॉल, कलर्स, नंबर्स, हे सगळे फोन शिकयता. पूण जे फंक्शनल कम्युनिकेशन जें आसता, म्हाका उदक दी, भायर भोंवपाक या, हे फोन शिकयना. संवाद शिकयना, माया शिकयना, नातें शिकयना. एब्सोल्युटली. समजा घरान एक आजी आसा जाल्यार आजी ताका कितें कितें देवाचें म्हणपाक शिकयतली, किंवा मागीर चल रे देवाक दिवो लावया अशें म्हणपाक हें मोबायल करना. एब्सोल्युटली बँग ऑन हे तुमी सांगले. आनी ताज्या कारणाक लागून जे संवाद आसा भुरग्याचो तो फाटी येता. पण ऑटिझम हे फोनाक लागून जाता हें खरें न्हय. आनी एक मिसकन्सेप्शन म्हणल्यार जे भुरग्यांक ऑटिझम आसता तांकां इमोशन्स नासता. हें सामकें खरें न्हय, कारण तांकां इमोशन्स आसता, फक्त इतले की तांकां एक्सप्रेस करपाक जमना. आनी एक मिसकन्सेप्शन आसा तें म्हणल्यार त्या भुरग्यांक बौद्धीक विकलांगता आसता, म्हणजे इंटलेक्च्युअल डिसेबिलिटी आसता म्हणून. हे बी एक चुकीचो. हय, ओके. कारण ज्या भुरग्यांक ऑटिझम आसता खुबश्या वेळार तांचे IQ जे आसता, इंटेलिजन्स कोशंट जे आमी म्हणटात, ते एवरेज आसता. थोड्या भुरग्यांक आसता लो IQ, पूण चडश्या वेळार ते एवरेज IQ आसता. आनी खूब थोड्या वेळार ते सुपेरियर IQ सुद्दां आसूं येता. म्हणजे ती भुरगीं एक्स्ट्रीमली स्मार्ट सुद्दां आसूंक शकता, कळ्ळें. पूण कितें जाता ऑटिझमान, की बाकीचे जे प्रॉब्लम्स आसा, जशे सेन्सरी चॅलेंजीस आसता भुरग्यांक, किंवा कम्युनिकेट करपाक तांकां डिफिकल्ट जाल्ल्या कारणान ते तांच्या हायेस्ट पोटेन्शियला पर्यंत पावना. ओके. ताका लागून आमकां अशें दिसूं येता. पण IQ, ID आनी ऑटिझम आर नॉट कनेक्टेड. ते दोन वेगळे कंडिशन्स. सो एक खूब सुंदर अशा विशयाचेर तुमी आमकां मार्गदर्शन केलें. नाजाल्यार खुबश्या आवय बापायंक दिसता न्ही देवा आमची कितें चूक जाली काय, अशें ना. सो आनी तुमच्या हातूंतल्यान म्हाका आनी एक कळ्ळें की जालें तें जालें, ताचेर उपचार करप हें खूब गरजेचें. पूण ताच्या पयलीं म्हाका एक प्रश्न विचारपाचो आशिल्लो. आतां पेडिएट्रिशन आमकां सगळ्यांक खबर आसा, पूण तुमी एक उतर वापरलें की डेव्हलपमेंटल पेडिएट्रिशन. ताज्या बद्दल आमकां मातशी म्हायती दियात. डेव्हलपमेंटल पिडियाट्रिशन सुद्दां एक पिडियाट्रिशन, पूण ताणें फुडें कोर्स केल्लो आसता, फेलोशीप केल्ली आसता इन न्यूरो डेव्हलपमेंटल पिडियाट्रिक्स. म्हणजे तांकां भुरग्याचे हे जे न्यूरो डेव्हलपमेंटल कंडिशन्स आसा तातूंत फुडें आनीक डीप तांणी स्टडी केल्ली आसता. म्हणजे जशे ADHD, ऑटिझम, लर्निंग डिसेबिलिटी, इंटलेक्च्युअल डिसेबिलिटीज, ह्या गजालींनी ताणें फुडें आनीक अभ्यास केल्लो आसता. तांकां आमी डेव्हलपमेंटल पिडियाट्रिशन्स अशें म्हणटात. आनी ते अशा भुरग्यांक असेस करतात. सो पिडियाट्रिशन्स नॉर्मली आमी पळयतात की ते जर ऑटिझमाच्यो किंवा खंयचे न्यूरो डेव्हलपमेंटल कंडिशनाच्यो सायन्स जर आसल्यो ते पळोवंक शकतात, पूण ताजेर प्रॉपर असेसमेंट ते करिनात. सो ते असेसमेंट हे डेव्हलपमेंटल पिडियाट्रिशन करून मागीर ते फुडल्या थेरपीक रेफर करतात. सो अशे अनेक भुरग्यां कडेन संबंदीत विशय आनी त्या प्रत्येक विशयाचेर आदार करपाक एक वेगळो दोतोर. सुंदर अशी ही संकल्पना एक पॉझिटिव्हिटी आमकां दिवन वता, ती वळख करून दितना. तुमच्या कार्या विशीं सांगिल्लें. तुमी अनेक फिजिओथेरपीच्या मळार तुमी वावुरतात, अशा अनेक भुरग्यांक मदत करतात. होप फिजिओथेरपी क्लिनिकान खोर्लेच्या तुमी तुमची सेवा दितात. मागीर एक तुमी समर्पीत भावनेन ह्या फिल्डान काम करतात. अर्ली इन्वेन्शन, मागीर वर्कशॉप्स, मागीर तुमी ह्या परिस्थिती विशीं जाणून घेवपाक, तांकां सहकार्य करपाक तुमी अनेक हें घेतात, वर्कशॉप्स घेतात. तुमी म्हणजे ह्या मळार कशी आयली आनी तुमचें कार्य कितें? हय, सो हाचेर एक मजेशीर काणी आसा खरें सांगपाचें गेल्यार, की हांव तुमी जो प्रश्न विचारलो की हांव कशें ह्या फिल्डान पावलें. कारण तुमचें वयूय तितलें खूब ल्हान न्हय. म्हणजे हांवें वळख करून दितना म्हणिल्लें पळय, एक आमकां ज्येश्ठ अशी कोण तरी बायल मनीस येतली अशें दिसता. पूण तुमकां पळयलें की तुमचें वयूय कळटा, तुमचो हांसो खूब कितें सांगून वता. आनी आतां तुमी म्हळें मजेशीर काणी म्हणून. चला आमच्या आयकुप्यांक एक वेगळो अनुभव येतलो. हय, जाल्यार म्हाका सदांच जेन्ना हांव स्कुलान शिकतालें, जावं जेन्नाच्यान म्हाका कळपाक लागलें
स्वता बद्दल तेन्नाच्यान सदांच म्हाका अशें दिसप की म्हज्या भितर कितें तरी प्रॉब्लम आसा. ओके. आनी म्हाका क्लासरुमान जेन्ना हांव बसतालें तेन्ना लक्ष दिवपाक डिफिकल्ट जातालें. टिचर शिकयताली पूण अशें दिसतालें की वता वयल्यान इन्फॉर्मेशन. जो म्हजो इंट्रस्टींग टॉपीक आसतालो मॅथमॅटिक्स हातूंत हांव सामकें बरें करतालें, पूण हिस्ट्री जॉग्रफी जे बोरींग टॉपिक्स आसले तातूंत म्हाका व्हडलोसो इंट्रस्ट नासतालो आनी म्हाका खूब कमी मार्क्स पडटाले तातूंत. सो म्हाका सदांच अशें दिसप की कितें तरी चुकता, स्वतान कमी आसा, कितें प्रॉब्लम आसा. आनी मागीर 10वी जाली, मॅथ्सान बरें पडलें, हांव कॉमर्साक गेलें, कॉमर्स शिकलें. मागीर थंयच्यान बॅचलर्स ऑफ बिजनस एडमिनिस्ट्रेशन केलें. पूण तरी आसतना म्हाका सदांच अशें दिसप की ना, कितें तरी प्रॉब्लम आसा. बाकीचे जे लोक आसा ताजे परस हांव वेगळें आसा हें हांव शुअर आसलें. ताज्या मागीर हांवें 1 वर्स जॉब केलो आनी हांवें ठरयलें की ना, आतां म्हाका सायकोलॉजी शिकचीच पडटली. म्हज्या भितर कितें तरी प्रॉब्लम आसा हें म्हाका जाणून घेवचेंच पडटलें. ताज्या मागीर हांव बँगलोर गेलें. बँगलोर कारण हांव ह्या फिल्डांतलें ना, बॅकग्रावंड म्हजो वेगळो कॉमर्स, म्हणटकूच हांवें एंट्रन्स दिली, थंय हांव पास जालें. मागीर म्हाका त्या दरम्यान कळून आयलें की चौगुले कॉलेजीन तांणी 2 वर्सां, फाटलीं 2 वर्सां जालीं चायल्ड डेवलपमेंट आनी चायल्ड सायकोलॉजीचेर मास्टर्स सुरू केला. मागीर हांवें थंय एंट्रन्स एग्जाम दिली आनी थंय सिलेक्ट जालें. आनी म्हाका भुरगीं खूब आवडटात आनी तांचे बद्दलूय जाणून घेवपाक आवडटा. सो हांवें म्हणलें लेट्स गिव इट अ ट्राय. थंय शिकपाक वतकूच अ लॉट ऑफ माय क्वेश्चन्स वर आन्सर्ड. आनी तेन्ना म्हाका समजून आयलें की अरे म्हज्या भितर जशें हांव आसा, जे म्हाका प्रश्न पडटाले ल्हान आसतना अशे खुबश्या जाणांक पडटात. आनी मागीर ते जेन्ना डिग्री मेळ्ळी तेन्ना हांवें 2-2.5 वर्सां एका एनजीओन, वेल नोन एनजीओन काम केलें. आनी थंय पावतकूच तर आनीक हांव शिकलें, खूब शिकलें. आनी थंयूय हांवें भुरगीं पळयलीं की जांकां सेम प्रॉब्लम्स आसा ल्हानपणान जी येतात. आनी ही भुरगीं येतात कारण तांचे पेरंट्स अवेर आसा ह्या बद्दल. आवय बापायंक किंवा टिचरांक हाजे बद्दल इन्फॉर्मेशन आसा, अवेरनेस आसा म्हणून येतात. अशीं खुबशीं भुरगीं आसतलीं जांच्या पेरंट्साकूय अवेरनेस ना, जांच्या टिचरांकूय पिकअप करपाक जायना. सो तेन्ना हांवें ठरयलें की ह्या भुरग्यांक म्हाका अवेरनेस करून, हेल्प करून म्हाका हांकां वयर काडपाक जाय. सईताई, एक्चुली तुमी खूब हुशार, पूण तुमकां दिसतालें की आपल्यान कितें तरी कमी आसा. ह्याच भावनेंतल्यान तुमी ह्या हातूंत पावली, म्हणजे ह्या क्षेत्रांत पावली. तुमकां तशें वातावरणूय जालें, म्हणजे बँगलोर न्हय की आमच्या गोंयांतूच मडगांवां तुमकां मेळ्ळें, तुमकां एक बरी संस्था मेळ्ळी, तुमकां भुरगीं मेळ्ळीं. तुमी म्हळें की तुमकां भुरगीं आवडटा, सो तातूंतल्यान तुमी सगळें हें केलें. तुमी कशा तरेचे, आतां हांवें वळख तर करून दिल्याच, पूण तुमी कशा तरेन तुमचें काम करतात? हय, हो खूब इम्पॉर्टंट प्रश्न. आनी सो बेजिकली कितें जाता जाल्यार खुबश्या वेळार टिचरी पेरंटांक सांगतात की तुमी भुरग्याक असेसमेंटाक धाडात, किंवा पेरंट्स स्वता जावन भुरग्यांक असेसमेंट करपाक डेवलपमेंटल पिडियाट्रिशना कडेन वता. सो डेवलपमेंटल पिडियाट्रिशन कितें करता की तुमची पूर्ण हिस्ट्री घेता भुरग्याची, जल्मा पासून आतां पर्यंत सगळ्या हाचेर. ताजे ग्रॉस मोटर स्किल्स कशे आसा, म्हणजे चलप, बसप, उठप, धांवप, जे आमचे व्हडले मसल्स आसता बॉडीचे, तांचे हालचाली, ताजे जे फायन मोटर आसा, बरोवपाचे, हातान कितें उखलपाचें, जे फिंगर मुवमेंट्स कशे आसा, ताजी लँग्वेज कशी आसा, ताजे डेलीचें काम करप, सेल्फ हेल्प स्किल्स, ताजो इंडिपेंडन्स कसो आसा, हे सगळे पेरंटां कडल्यान इन्फॉर्मेशन घेता. आनी भुरग्याची थंय असेसमेंटूय करता. म्हणजे बसून भुरग्या बरोबर उलोवन जावं वेगवेगळे टेस्ट थंय करता. आनी ताज्या नंतर एक डायग्नोसीस आयलें काय मागीर फुडें ज्या भुरग्याक, आतां जशें हांवें म्हणलें की ऑटिझम इज अ स्पेक्ट्रम डिसऑर्डर. सो दर एक भुरगो ऑटिझमाचो विल कम विथ युनीक स्ट्रेंथ्स अँड युनीक विकनेसीस, कळ्ळें, युनीक चॅलेंजीस. म्हणटकूच ह्या भुरग्याक कसली गरज आसा, कसल्या थेरपीची गरज आसा, त्या प्रमाणे त्यो थेरपीज टेलर मेड करतले. म्हणजे जर ह्या भुरग्याक ऑक्युपेशनल थेरपीची सद्या जर गरज आसा, कारण ताका खुबशे सेन्सरी प्रॉब्लम्स आसा, जाल्यार त्या भुरग्याक ऑक्युपेशनल थेरपी कडेन धाडटले. जावं ह्या भुरग्याक
सेन्सरी प्रॉब्लम्स कमी आसा पूण अजून उलयना जाल्यार ताका कम्युनिकेशन थेरपिस्टा कडेन धाडटले. जावं भुरगो उलयता पूण ताका आर्टिक्युलेशन प्रॉब्लम आसा, लुडबो उलयता जाल्यार ताका स्पीच थेरपी कडेन धाडटले. सो बेज्ड ऑन द चायल्ड्स नीड फुडें मागीर भुरग्याक त्या थेरपिस्टा कडेन दोतोर रेफर करतले. सईताई, तुमचें उलोवप हांव बारकायेन आयकतालें. आतां पेशन्स हो तुमच्या कामाचो एक मुळावो फातर म्हळ्यार जाता न्ही, ताका तुमी कशें हें करतात? म्हाका दिसता पेशन्स हय तुमी म्हणलें, पूण पेशन्स हे आतां तुमी ह्या विशयाचेर तुमचो अभ्यास आसा, पूण स्वताच्या आवय बापायक सुद्दां केन्नाय अशें दिसता न्ही, अरे बाबा हांव इतलें करता पूण हो असो कितें काय म्हणून, त्या वेळार तुमी तुमचें हें कितें आमच्या आवय बापायन अशें कितें सांगूंक सोदतात तुमी? हय, खरेंच म्हणजे खूब इमोशनल प्रश्न विचारलो तुमी. आनी तुमी हो प्रश्न विचारतना म्हज्या फुडल्यान विज्युअल्स येताले जे पेरंट्स म्हजे कडेन खुबदां अशें आपले शेअर असहाय्यता म्हणपाक जाता शेअर की करता. पळय आतां अशें जालें तें विसरून आमी इतले फुडें वतात, इतले तुमच्या सारके लोक आमकां मदत करतात, तरीय बी तो भुरगो रिस्पॉन्स दिना, जाल्यार अशा वेळार तुमी कितें करतात? हय, सो सगळ्यांक पयलीं जशें तुमकां हांवें जेन्ना हांव मिथ्स बस्ट करतालें तेन्ना जशें सांगलें की सगळ्यांक पयलीं आमी पेरंटांक सांगता की कसलो गिल्ट धरूं नाका की तुमी कितें केलां जावं कितें करूंक ना म्हणून तुमच्या भुरग्याक ऑटिझम जालें. नंबर 2 आनी व्हेरी इम्पॉर्टंट गजाल जी आमी पेरंटांक सांगता की नॉलेज इज पावर. बरोबर, कळ्ळें? शिका तुमी, ऑटिझमा बद्दल शिका. यू आर एन एक्सपर्ट ऑफ युअर चायल्ड. कळ्ळें? एक्झॅक्टली. म्हाका एक वेळ ऑटिझमाची म्हायती आसतली, पूण हांव तुमकां इतले भुरग्याक तुमच्या हेल्प करूंक शकना जितली तुमी हेल्प करूंक शकतली. कारण तो 24 तास तांच्या बरोबर आसता आनी आवयचें प्रेम, आवय खूब कितें दिवन वता न्ही, तिका शिक्षण आसपाक जाय अशें ना, त्या मायेंतल्यान ती करपाक शकता. बरोबर. म्हणटकूच एक नॉलेज इज पावर. दुसरें म्हणल्यार हांव तांकां सांगता की आमी ज्या संस्थेन हांव काम करता, होप फिजिओथेरपी क्लिनीक, तातूंत आमी पेरंट कोचिंग करता. ओके. सो अशें जाता की फर्स्ट टायम जेन्ना भुरगो येता, जर तो म्हजे कडेन येता ऑटिझम इंटरव्हेन्शनाक, जाल्यार पयलो सेशनाक रॅपो बिल्डींग आसा तेन्ना हांव पेरंटा बरोबर बसून भुरग्याचें सद्या भुरगो कितें करूंक शकता तें आमी लिस्ट काडटा. ओके. एक वर्ड वापरून उलोवंक शकता, ताजो खेळ कसो आसा, ताजें इंटरेक्शन कशें आसा, ताजें इमिटेशन कशें आसा, ह्या सगळ्या एरियांचेर आमी पळयतात की भुरगो सद्या कितें करूंक शकता आनी आमकां थोड्या तेंपान भुरग्याक खंय पळोवपाक जाय, आमी कितें एक्सपेक्ट करता भुरग्यां कडल्यान, आनी त्या प्रमाणे आमी गोल्स सेट करता. सेकंड सेशन ऑनवर्ड्स आमी कितें करतात की आमी पेरंट कोचिंग सुरू करता. हांव पयलीं भुरग्या बरोबर बसून आवयक किंवा बापायक दाखयता. सो हांव म्हणटना पेरंट जेन्ना म्हणटा फक्त आवय म्हणना, आवय बापूय दोगूय जाण. कळ्ळें? तांकां घेवन बसून हांव दाखयता की तुमी भुरग्या बरोबर कशें खेळात. ओके. त्या भुरग्या बरोबर कशें वावुरात तुमी, जातून भुरगो अप्रोप्रिएट स्किल्स शिकतलो. आनी मागीर एक आठवड्याचो गॅप दिवन पेरंट डेली ते घरा प्रॅक्टीस करता. आनी मागीर जेन्ना फुडल्या सेशनाक येता तेन्ना परत हांव पळयता की कसो प्रोग्रेस जाला आनी मागीर त्या नंतर नेक्स्ट स्कील दिता. सो अशा तरेन आमी थेरपीज कंडक्ट करता. सो आवय बापायच्या मायेक तुमच्या ज्ञानाची आनी तुमच्या प्रयत्नांची जोड मेळटा आनी मागीर एक भुरगो एक नॉर्मल जाता. सो अशें म्हणटात न्ही सईताई की देव सगळ्या कडेच पावना म्हणून ताणें अनेक रुपां निर्मिलीं. तातलेंच एक रूप आमकां त्या रुपाची आज परतून एकदां वळख जाली. 4 मिनटां आमच्या हातान आसात. वता वता तुमकां प्रश्न की तुमी अशा आवय बापायक कितें संदेश दितली? आनी एक म्हत्वाचो प्रश्न म्हणजे आतां गुगलाचेर किंवा युट्यूबाचेर कितलेशेच इन्फॉर्मेशन आसता, सो रिलायबल रिसोर्सीस ताज्या विशीं म्हाका म्हायती जाय. खरेंच तुमी बरो हो प्रश्नच मांडलो, कारण जेन्ना फर्स्ट टायम जेन्ना पेरंटांक कळटा की भुरग्याक ऑटिझम आसा किंवा सायन्स आसा ऑटिझमाचे, पयली गजाल पेरंट करता म्हणल्यार फोन घेतात, गुगलार वतात आनी एक्झॅक्टली हय. आनी ताज्या नंतर तांकां खूब वायट एक्सपिरियन्स येता, कारण गुगलाचेर सगळेंच सारकें आसता अशें ना.
खुबश्या फावटी गुगल रॉंग इन्फॉर्मेशन दिता आनी भेश्टायता पेरंटांक की अशें जातलें, तुमचो भुरगो केन्नाच बरो जावचो ना, केन्नाच सारको जावचो ना, आनी दीस इज नॉट ट्रू एट ऑल. बरोबर. कळ्ळें. तातूंत फक्त नेगेटिविटी येता. म्हणटकूच अशे खुबशे बरे रिलायबल रिसोर्सीस आसा जाचेर पेरंट्स वचून इन्फॉर्मेशन घेवंक शकता. जशे नॅशनल ऑटिस्टीक सोसायटी म्हणून एक वेबसायट आसा, जावं ऑटिझम स्पीक्स ही वेबसायट आसा, ऑटिस्टीक सेल्फ एडवोकेसी नेटवर्क, सेंटर फॉर डिजीज कंट्रोल एंड प्रिव्हेन्शन, ह्यो सगळ्यो ज्यो ऑथेंटीक आनी गूड रिलायबल सोर्सीस आनी रिसोर्सीस आसा ताजेर वचून पेरंट बऱ्या भशेन हे वाचून तांच्या भुरग्याक अंडरस्टँड करूंक शकता, ते कंडिशन अंडरस्टँड जावन समजूंक शकता. आणि हे सगळे दोतोर सुद्धा तुमचो फॅमिली डॉक्टर किंवा भुरग्यांचो दोतोर तुमकां मदत करपाक शकता. सईताई 12:57 आणि 15 सेकंद आमच्या घड्याळीतल्या स्टुडियोंत वेळ दाखयता. वता वता तुमचो एक लास्ट आमकां मेसेज. हय, म्हाका लास्ट मेसेज दिवंक जाय पेरंट्सांक न्हय तर बाकीच्या लोकांक सुद्दां, की खुबशे फावटी कितें जाता की ऑटिझम अवेरनेसा बद्दल म्हाका थोडें फार उलोवंक जाय, की फक्त पेरंटांनीच ऑटिझम म्हणल्यार कितें समजून घेवप अशें ना, जावं प्रोफेशनल्सांनीच ऑटिझम समजून घेवप अशें ना. सगळ्यांनी समजून घेवंक जाय ऑटिझमा बद्दल. कारण खुबश्या वेळार कितें जाता की पेरंट्स जेन्ना आमचे कडेन येतात थेरपी सेशनाक सुद्दां, आनी कारण आमी पेरंट कोचिंग करता ताका लागून आमकां संदी मेळटा पेरंटां बरोबर, पालकां बरोबर उलोवपाची. म्हणटकूच तेन्ना पेरंट्स आमकां सांगता की ना, हांव म्हज्या भुरग्याक मॉलान घेवन गेल्लो, इतल्यान कितें जालें, आपल्या भुरग्यान मेल्टडावन दाखयलो, जमनीर न्हिदलो आनी रडपाक लागलो. इतल्यान सायडीकचे लोक आपल्याक सगळें पळोवन खूब आपल्याक एम्बेरसींग फील जालें. सो अशें करूं नाकात. जर तुमकां जर खंयचें कंडिशन जर समजना जाल्यार समजून घेयात त्या कंडिशना बद्दल. खूब मोलादीक असो तुमी हो प्रसंग मांडलो. सो तुमी अशें सांगपाक सोदतात की ताका मदतीचो हात दिया, ताका उमेद दिया, जेणे करून त्या आवय बापायक ती डावन जावची ना, म्हणजे तांकां वायट दिसचें ना. कितें जाता, एक आपलो मूड ऑफ जालो की सगळेंच हातांतल्यान वता न्हय, सो तशें जावचें ना. सईताई, तुमची ही धिराची उतरां म्हाका दिसता प्रत्येकाक खूब कितें सांगून गेली. तुमी आमच्या स्टुडियोंत मुद्दम आयली, आमकां इतली म्हायती दिली. आमच्या आयकप्यांक अनेक लोकांनी म्हाका प्रश्न धाडिल्ले, फोन केल्ले. कितें जाता, अनेक कारणांक लागून कोणाक ऑन एअर वचपाचें नासता, तांच्या नांवा शिवाय हांवें प्रश्न मांडिल्ले आसा. थोडे प्रश्न म्हज्या मनांतले आशिल्ले. सो तुमकां आकाशवाणी परिवारा तर्फे हांव धन्यवाद म्हणटा. आयकपेनो, ऑटिझम स्पेक्ट्रम डिसऑर्डर लक्षण आनी उपचार ह्या विशयाचेर आयच्यो आमच्यो मुखेल सोयऱ्यो आशिल्ल्यो चायल्ड सायकोलॉजिस्ट सई म्हांबरे. वेळ सोंपिल्लो आसा. निरोप दियात. परत आमची भेट फाल्यां ह्याच वेळार आनी परत एक लायव्ह फोन इन सेशन फुडल्या बुधवारा. निरोप दियात. नमस्कार.